Jesus, I'm chair. What the answer? Me eyes, I chair. To Bordomaranto, I'm car. Apila utrazo, apila utrace putvi. I'm chemka dorta. Isumunta, Sulgani sonsar, sortole. Purmoja utor, sorgena. नी बाग्यों जुआं अपला शुभ तुमनंत हुईलेच आवेस्वरंत मुंटा रोंबाग सोब्द असलो अनी सोब्द देव जाओन असलो नियाच सोब्दांत ल्यान देवान सोगले रोसला We mogul babindu, amsatihu zanasa podvidar. Eka sobdantlian zuritur devan soglin rusla. Itli devak podviasa. Riz podvi evadar Jesuji. आमच्या थोड्या मुखार आमी हाडूया ओ जेजू उंड्या रुपान आमचे मुखार आसा तो एक बेस्टो उंडो न्हय उंडो जावन आसा एक जिवो देव रेन्स जेजूचे जिव्या आसने आमी उडगुया आनी आमचे मान बागावन ह्याच जेजूक आमी खोल नमस्कार करुया हे वेळार जेजूची उतरां कितली पदवीदार तेर आमी नियाळ करुया आमी जाणो आमची उतरां जायते पावटी दुसऱ्यांक बरें करतात दुखयतात पूण जेजूची उतरां आमकां एकोणी दितात हे वेळार इलोसो वेळ श्रेणी म्हाका दूख दिवपाचीं उतरां मुळ्ळ्यांत राग घेवपाचीं उतरां मुळ्ळ्यांत म्हजो म्हाका गाळयो मारल्यात ताका लागून म्हजे मोतींत आजून पासून शांती ना म्हजे मोतींत राग आसा पक्षणें म्हाका दिवंक कठीण जालां
उसलिया गोडण्याचो गुडास आमचे मोदींत आडूया. आनीक यूज गुड न्यू आमचे मोदींत हाडून जेजूचे मुखार दवरुया. ह्या ह्या उतरांक लागून आयज म्हज्या मनांत शांती ना. हीं उतरां आजून पासून म्हज्या कानार सादवतात. वो हांवें बी असलीं उतरां दुसऱ्यांक म्हणल्यांत हांवें असलीं वायट करतलीं उतरां, दूख दितलीं उतरां, राग गाठिल्लीं उतरां म्हणून दुसऱ्यांची शांती इबाडल्या. फुडें रागाचे बराबर हांवें हीं उतरां म्हणलीं. ओक्सोडे मागुया जेजू लागीं. आमचे पातकी सोयम, आमचे अस्कोत सोयम, आमचे दुखोवलें सोयम आमी जेजूचे मुखार हाडलां. जेजू, म्हाका तुज्या बोक्षण्याची गरज. हे वेळार गुडे म्हज्या मुतींत, म्हज्या जिवितांत म्हज्या तकलेर जायतो भार आसा, जायतें टेंशन आसा. आमी जाण संवसारीक खंयच्योच वस्तू ह्यो भार वो टेंशन काडूंक शकचे नात, फकत जेजूची उतरां. त्या संवसारी वस्तू शासनाक उरपाची न्हय, संवसारी वस्तू सोरतल्यो, संवसारी मनशां सोरतलीं. पूण जेजूचीं उतरां केन्नाच सोडचीं नात, अशें जेजू आयज आपल्या शिवपोतमनांत म्हणटा. खरींच जेजूची उतरां हे वेळार आमी ह्या गायनांतल्यान गावया. B4
जांच लगी ये उड़ूं जाता तानी ये गायन मुझे येसु तुझे हो काल सांचो संतोष येसु तुझे या जेजू चौथरा चीर लोसो बीड नियाल कुरिया जेजूची उतरा काळजाचो संतोष भाग्यांत जेजू म्हणटा खुशी मोलान जिकोन गरीब ती सुभागी सुर्गीचे राज ताचे अर्जान नितल ती सुभागी ती देवाक पळयतली तो संतोष वो कितली कुशलकाय हीं उतरां आमकां हाडटात मनशाच्या उतरांनी आमचें काळीज जोड केलां जाल्यार आमचें काळीज दुखोवना जाल्यार जेजूच्या उतरांनी आमचें काळजाक संतोश मेळटा जेजूची उतरां दोळ्यांचो उजवाड जेजून आपल्याकाच उतरान इतल्या कुड्ड्यांक नदर दिली तुकार म्हजे भावार्थ आसा आनी जेन्ना ताणें वय म्हणलें तेन्ना तुजेच भावार्थान तुका परतून नदर मेळटली तुजीं उतरां जिणेचो विस्वास घेवन पेद्रू आनी ताचे सांगाती अख्खी रातभर ताणें दोर्यांत वेळ सारलो नुस्तें मारपाक
आंस निस्तें तका मेडूंक ना पूण जेजून सांगले हांव सांगता ते वाटेन झाड घाल आनी जेजूच्या उतरां ताणें हें झाड घालें तेन्ना भरपूर नुस्तें तेंकां मेळ्ळें तांचो विस्वास जिवो जालो फुडें आमचे जिवितांत ते भाशेन निराशेपण आयलां ह्या दिसांनी ह्या दुयेंसाक लागून काम सारकें ना धंदे सारके चलोनात तेंच फुडें वचना सगळ्योच आडकोड्यो पूण आमी जाणां जेजूच्या उतराचेर जाणें विस्वास उरलो येसून ताका निराशी करूंक ना जेजूचें उतर ताणयल्ल्यांक उदक आनी बुकेल्ल्यांक जेवण आमी जाणां हजारांनी लोक जेजूच्या फाटल्यान येतालो जायते पडी ताका भूक लागताली तान लागताली जेजू आपूण कितें करचें आसलो तो जाणा आसलो पूण शिस्तांचें मन पळयता पूण शिस्त भियेतात इतले लोकांक जेवण खंयचें जेजू शिस्ता लागीं आसलें तें मासडी आनी उड्याचेर आशिर्वाद घालून इतले लोकांक जेवण दिता भाशेन जेजू न्हय आमच्या आत्म्याची पूण आमच्या कुडीची भूक मारता अशें सांगता जेजूची उतरां मेलोल्यांक जिवीत इराण बायल आशिल्ली एकूच भुरगो तिका आशिल्लो विधवा आनी भुरगो मेल्लो पूण जेजून तिचे चुचरे दिसले आनी एकाच सुत्रान तिणें ह्या भुरग्याक परतून जिवो केलो आमची मेलोली कोण आसात जरी तर ताणें जेजूचेर विस्वास करून ती मेल्यान जाल्यार तिची बी आसतली जेजून सांगलां जेजूची उतरां रोट्टल्यांक पुसवण आनी अपराध्यांक माफी तशेंच गुलामाक सुटका फकत जेजू आमकां सोडूंक शकता सगळ्यांक सगळ्या बांदपासांतलीं तरेतरेचे बांदपास आमकां आसात आमी म्हणटा ताका बॉन्डेजीस
Nyos Jesu aprabutrantlian is es banpas. Sudung shokta. Bebedar. Jesu chautranchi raminiyad kela amso babar zagoila. En sutor sudan disputi ami patsunk niyadunk. Nya sutrachir viswas ami durunk. बड़ा ताजो आशीर्वाद आम्ही घेऊया. Скоро кит лявоте сосаги но маткота судуду от люрите севадур но водота сой мачеви шоямче Господан Гудра Мукар Тирварон Нам Сомбавар Сойм Воте Вишай Динар Прити Чаба Пакамча Сой Тивон Будагдача जपाचे संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कुश्ठ मनाचो उगडास करून दवरला. तूं तुज्या मास्तर रक्ताच्या पवित्र गुटाची भुक्ती करूंक आनी ह्या भुरगीं तमनासतना तुजे सरुणीचो फोड आमकां भोगूंक फावो कर. तुजो जियेत आनी राजभूज रित्या आयसाच्या सस्तान आमेन.
Paular palmaru, watu soluya, deva to shonkyo, chiru salakya. Paular palmaru, watu soluya, deva to shonkyo, chiru salakya. Chiru salisha, deva vosiche. Takatsamitun melu vasvache Jerusalemishar deva vasiche Takatsamitun melu vasvache Paular palmaru vatu tsuluya deva tashonkyun Jerusalemya Paular palmaru, vatu soluya, deva tashonkyo, Jerusalemya. Babache, anbutache, anipovid atmeche navi. Amen. Sarvesvo tumche savyasu. Tumche savyasu. Magar sano aiz amche goyant kirit bashin olde goyant povid kursache dorshon je. जायते शकड़े आदि घोड़ोले तुगड़ा समी करता आनीक तुम्हें जाना यो कुरीस आजून पासून आसा सेंट मोनिका ए मोनास्ट्रींत आजून पासून हो कुरीस बॉन केलेलो आसा आनीक ह्या कुरसाचें दर्शन शानो जेजून दाखयलें जेन्ना ह्या शारांत व्हडले गोंयच्या शारांत जायते वायट चलतालें जायते पॉजिटीव जी बी जेताले जायते पातकां जालोलीं आनी असल्या वेळार होच जेजूचो खुरीस थंयसर सव्वीस माजार दिश्टी पडलो आनी मनशाक पातकां आपली पातकांची नसोनी करपाक उलो मारलो तर आयज होच हे कुर्साची आमी परब करता आनीक जेजू हाचे शुभ होता म्हणत आपल्या उतरांची कव्हर करता तो म्हणटा सर्ग आनी संसार सरतलो पूण म्हजी उतरां सोडची नात तर एस जेजूच्या उतरांचेर विस्वास धरून जिवीत आमचे नसरूंक हे मिसत आमकां ताची बोडण करपाक मागूया आनी जायते पावटी आमच्या जिवितांत मनशाचे उतरांचेर आमचो विस्वास दवरला मनशांनी आमकां जें कितें म्हणलां ताची उतरां भुरगीं आमकां दूख पावल्या आनी हीच आमी आमच्या काळजांत घेवन रावल्यांत जेजूच्या उतरांचेर विस्वास धरूंक ताचें उतर म्हाका सास्नीक कुशळकाय दिता सास्नीक जिवी दिता ह्याच उतरांचेर विस्वास धरूंक म्हाका कठीण लागला देवा लागीं बोक्षणें मागया आनी देवा लागीं बोक्षणें मागून सगल्यो म्हणया हांव पातकी हांव पातकी सर्व दादा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो भयणी हांव विचारून सांगता मनान चिंतून विचारून वायट आदार आनी बरें सोडून हांवें सायती पातकां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराधी सगळ्यां तुमकां बाबा भयणो मोचे तुम्ही तुमच्या सर्वेश्वरा देवा
विनोदी कोरात मोहन प्रातुन मागता सर्वविदा देव आमची काकूत करू आणि आमची पातकां बुक्स आमकां सासूच्या जीवताक पावूंक आमेन सुमिया काकूत कोण सुमिया काकूत कोण क्रिस्त काकूत कोण क्रिस्त काकूत कोण सुमिया काकूत कोण सुमिया काकूत कोण आयज एमी सांबडिता आमच्या बाबा पासो जॉन बातिस्त फेर्नांडीस आयज सोंपल्यार ताका 2 वर्सां परतात देवान ह्या आमच्या बाबाची काकूत करूंक एमी सावन ताचे पासत आमी मागूया. प्रार्थया बोदळ बापा जॉन बातिस्त तुज्या पुताच्या मरणाच्या दिसाचो आयज आमी उगडास करता. तुजे मितमे नाशिल्ले काकुतीन ताका विंगोय आनी तुजे भक्तां सांगाती सासूचे सुख ताका फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता जो करो देव तुजे सवी पवित्र आत्म्याची एकवटांची येता आनी राजभूत चलिता सासूचे सस्तांक आमीन. लोकोंतीच्या पुस्तका वेले वाचो. त्या दिसांनी इज्रायल पोजा हो दोंगर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्या वेल्यान सुफाच्या दोर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जालें. ती देवाचेर आनी मोजेसाचेर आड उलोवंक लागली. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतली भायर काडली? ह्या अरण्यांत आमी मोर्चाक हांगा उंडो ना उदकूय ना. पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचें स्वरूप धाडलें. लोकांक साबून तांणी इज्रायलान जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोजेसाक सांगूंक आयलो सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवंक आमी पातोक केलें. सर्वेस्परान आमचें सोरशिल्लें हें सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनोती कर. मोजेसान पोजे खातीर विनोती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो. तूं एक उज्या सारको सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तो सोरोप चाबलो ताचे नदर घातल्यार तो वाचतलो. म्हणटोच मोजेसान एक पितुलचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जोर तर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितुलच्या सोरपाचे नदर घालतलो आनी वाचतालो. देवाचें उतर हें देवाचें उपकार आमचो सबाब जातलो. सर्वेस्परान केलां तें कोदीच विसरूं न्हय. पोथून म्हणया सर्वेस्परान केलां तें कोदीच विसरूं न्हय. म्हजो उपदेश चीत दिवन आयक म्हजे पोचे. हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. अपरांनी खबर सांगता पुर्विल्ले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे कोता. सबाब सर्वेस्परान केला ते कोदीच विसरूं न्हय. तो तांकां मार घालतलो तेन्ना ती ताका सोडूंक लागताली आनी कालसांत तावन ताचे शी पोतताली. तेन्ना देव आपले खडप म्हूण परमेस्वर देव आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. सबाब सर्वेस्परान केला ते कोदीच विसरूं न्हय. पूण थोंडा पुरतें मात ते तांचे उलोवप तांच्या ओटांची उतरां फोटकिरी. ताका दिल्लें उतर कालसांत ती सांबाळी नासली. ताचे लागीं केल्या कोराराक विश्वासी ना जाली. सबाब सर्वेस्परान केला ते कोदीच विसरूं न्हय. पूण आपले व्हडले कोणवालायेन तांचे पातोक ताणें भोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध
ताचे चोडूंक दिलो ना सबा सर्वेस्वरान केला ते कोदीच विसरू नये उद्गाराक सगळीं उबी रावया जय सर्वेस्वर जय सर्वेस्वर सोय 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 सर्वेस्वर सोय सर्वेस्वर सोय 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 तुझ्या खुसा वरवीं संवसाराची तुवें दोयेन सोडवण केली जय सर्वेस्वर जय सर्वेस्वर सोय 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 जय सर्वेस्वर जय सर्वेस्वर सोय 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 सर्वेस्वर तुमचे सोय आसूं तुमचे सोय आसूं लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोमया जेजून आपल्या शिस्तांक एक वपार सांगली अंजिराच्या झाडाक आनी येरां सगळ्या झाडांक पळयात ताका कोंबऱ्यो फुटात तेन्ना गीम लागीं पावला म्हूण तुमी तुमकां कळून येता तशेंच ह्यो सगळ्यो वस्तू घडलल्यो तुमी पळयतल्योच देवाचें राज लागीं पावला म्हूण जाणूं जायात हांव तुमकां खरेंच सांगता हें सगळें घडल्या बगर ही संसद उतरची ना सर्ग आनी प्रितूम सोरतली पूण म्हजी उतरां सोरची नात जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकडणी तुका ख्रिस्त मोगल भाव भिंडू 1619 23 फेब्रुवारी ह्या वर्साक जुंय आतां क्रूज मिलाग्रीस तुवें जें ओरिटेड सेंटर बांदलां त्या दोंगराचेर एक खूंय इमाज दिश्टी पडली आनी इमाज हे भाशेन इमाजी पयस धांवन जायतो उजवाड आनी ह्या इमाजीचेर एक फिगर म्हणजे एक मनीस कसो हुमकोडतालो ताची सगळीं रोखतां व्हांवतालीं आनीक लोक पळयूंक गेलो पळयूंक गेल्यार म्हगेलो बाब निडू ही इमाज हे भाशेन उदीकूच झळूंक लागली उज्या जायतो उजो थंय सुरू जालो आनी मागीर आनीक पावटी मार्चा 5 तारखेर मार्चाच्या म्हयन्यांत आनी एक फावटी ही इमाज दिश्टी पडली आतां कित्याक इमाज दिश्टी पडली सांग तुमी जाणात आदल्या तेंपार ओल्ड गोवा जावन आशिल्लें एक व्हडल्यांतलें व्हडलें शार जायतो धंदो थंयसर चलतालो भायर सावन बोटी येताल्यो पोर्ट तो आशिल्लो बंदर आशिल्लें आनी तुमी जाणात जेन्ना ह्या पोर्टार हे भाशेन जायतो धंदो चलता वेपार हे स्पायसीस आनी दुसरी वस्तू वायटी वस्तू घडटात स्पेशली इमोरल लायव्स प्रोस्टिट्युशन मागीर दुसरें जायती वस्तू वायट गॅम्बलींग आनी अशें म्हणटात की मनशाची पातकां त्या वेळार चड जालीं देव मनशाक शिटकायतालो इतलें की मोगल बाबान थंयसर जायते कॉन्वंट पासून आशिल्ले देर वॉज सो मेनी कॉन्वंट्स सो मेनी रिलिजियस हावजीस पाद्री आशिल्ले माद्री आशिल्ल्यो जायत्यो आनी तांचे पासून जिवीत मुखारसान देवाक मानूना गॉड वॉज नॉट हॅपी वीथ देर लायफ आनी कितें करता जेजू जायत्या हे भाशेन जायते शिटकावणी दिल्या उपरांत मनीस आयकना म्हूण घोमतोच आपुणूच जेजू सांग ह्या खुर्साचेर दिश्टी पडलो न्हय एक पावटी दोन पावटी आनी मागीर मनशान आपलें जिवीत कांय जाणांनी वळखिल्लें जिवीत बदल्लें आनीक तें कांय जाण तुमी जाणात धारून काडजेचे आसतात कितलेंय ताका सांग ते आयकुनात आनी निमाणें कोणी जेजून खूंय देवान एक वशाची पिडा ह्या व्हडल्या गोंयांत धाडली प्लेग आनी जायतो जायतो लोक मेलो आनी तुमकां खबर आसा जायतो लोक व्हडले गोंयांत सोडून दुसऱ्या गांवांनी पळून गेलो कित्याक ह्या वशाची पिडेक लागून आयज हे आमी ही परब थंयसर करता उगडास आमकां करपाक की जेजूची
जेजूची जेजूंची मिला केलोली की आजून पासून सण आमकां जोडेकल्याक सूर जाता. हाचे पयले वाचपान तुमी जाणात लोक देवाचेर गुणगुणटा. कित्याक आमकां हांगासर हाडल्यांत ह्या औरोण्यांत कांयच ना, हांगासर उदक ना, जेवण ना. आमी इजिप्ताक आसली ती बरी आसली, पूण इजिप्ताक मुखार बाबा न्हू थंय लोक आसूं दियात ना. लोक सारको बेजारलो, कित्याक ताका कितलें काम पडटालें. ते कोयदी कशे आशिल्ले, देव स्लेव्स. आनीक तांची देव काकूत करता आनी ताका इजिप्तांतली भायर काडटा. कितल्यो मिलागरी करून इजिप्तांतली भायर पासून काडल्यार मुखार बाबा न्हू कितें जाता थंय आसून ती देवाचेर कर्तृत्वान नियाळी नात. देवान कितें बरें केल्यार तें सगळें विसरतात. आनी उपरांत तुमी जाणात देव तांकां कास कशें लायना, पूण तांची सोशी देवासोशी पोतून येवंक ताका सोरोप धाडटा. ते सोरोप ताका घास मारतात, कांय जाणां घास मारतात ते मोतात. आनी हाका लागून ते मोजेसा बरी येतात आनी म्हणटात आमी चुकलीं, आमी देवाचेर आड उलयलीं, आमी पातकांक गेलीं आमकां बोगोस. आनी तेन्ना मोजेस एक पिंजेटीचो स्वरूप एका खांब्याक बांदता आनी म्हणटा लोकांक ह्या सोरपाचेर नदर मारात. आनी जो लोक ह्या सोरपाचेर नदर मारता ती सगळीं बरीं जातात. हें दाखयतालो विचारलो जेजू की आपूण एका दिसाक ह्या कुर्साचेर उमकळटलो ह्या सोरपा भाशेन. आनी जो कोण म्हजेर विस्वास उरता, जो कोण म्हजेर दिश्ट घालता तो बरो जातलो. वयशान आमी जाणात जेजू मेलो तेन्ना अशें म्हणटा ताज्या कुडींतल्यान रगत आनी उदक व्हांवलें. कित्याक ही जावन आसली पेकोणीची कुणां, द सायन्स ऑफ हिलींग, उदक आनी रगत. रायज जेन्ना आय जेजू म्हणटा निमाणे कुडीन स्वर्ग आनी संसार सरतलो पूण म्हजी उतरां सोडची नात. अशें न्हू आमकां जोड एकल्याक देवाची काकुतीची गरज. ते भशेन आमी आयज नियाळना आजच्या वरासांवांत. मनशाची उतरां आमकां दुखयतात, पूण देवाची उतरां आमकां पेकोणी दितात. तरीच देवाची उतरां आमी नियाळून जिवीत पयले सुत्र आमचें नसरूंक आनीक देवाच्या उतराचेर विस्वास करूंक. कित्याक देव मनशाक केन्नाच सांडिना. असल्या वेळार ह्याच देवाचेर पदवेचेर विस्वास करूंक जिवीत आमी फुडें व्हरूंक आमकां देवाची मजबूती आमी सांग जोण एकल्याक मागूया अशें सांग. सोड्या बोरी तुका बापानी रोतोरी आमकां दिता जेजू बोरी, आमकां दिता जेजू बोरी. बापा आमची किरकोदाना जेजूचे मास्टर सदाचे करावी. बापा आमची किरकोदाना जेजूचे मासो गजाली. सगळ्यांक आमकां भुरग्यांक तुज्या जेजू सदाचे करावी. म्हजे बाबा दे आमचे बलिदान सर्व पवित्र देवा बापाक मानता तसले सामन मगा. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमे आमच्या आणि आपली पवित्र विचार सर्वस फॉर मन घेऊ. देवा आमचे बापा कुर्सार आपणाचे बलिदान करून जेजून सगळे मनशा कुडाक पातकांचे बसणे जोडून घेतले. हेच बलिदान आम्ही आता आमच्या हातांतले मानून घेऊन सर्व पातकांतले आमकां नितळ कर आनी बडये पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुज्या लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां बरवीया सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया.
सर्वेश्वर पवित्र बापा सर्व पवित्र शासन देवा सर्व काली सर्व ताई सर्व काली दिनवासून फावो वो कायदो निश्चित फायद्याचो जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं मनशाकडाची सोरबण कुसाचे रुखार करूंक तुवें थारायलें रुखांतान मरण उपजोलें रुखांतान जिवीत उपजोवचें रुखा वरवीं देंवचार ज्योती वंजलो रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण देखून कुर्सार ज्योती वन जाल्ल्या जेजू देची देवदूत आनी सर्गेचो सगळो दलबा तुजी तो महिमा वाखाणटात तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दलबानाचो सर्वेस्पोर तूं सर्ग आनी संसार भल्ला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा करस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुशीन कोस मरोन ससूंक वेळच्यादी तेणें उडो घेतलो उदको दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परेन जेवण जाचो सणे काल कितली तुका नवे दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी आतां पियात ही म्हज्या रगताची खालस नवे आनी सासीक कोर्डाचें हें रगत पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज म्हजे पासत तें भारवतलें हें म्हजे उगडास साखरात आमी पयलो जाबो दिवन बाबाची कृपा करुया सुम्या जेजू तुजें मरण आमी समरमता तुजें पुरजीवन पण आमी परगुट्टा तुज्या आण्याक आमी अंतरेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुरजीवनपणाचो आमी भक्ती पुढे उडास करता आनी हांव जिवितांचो उंडो आनी सर्वणीची काळ तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावकल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान लोक शिवतले आम समेजता पवित्र आत्मे बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराक बी तुमी चेर विसरले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगिन बापा फिलीप तेणे आमचे घोरी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगान वाडय सर्वेस्परा तुज्या चाकरा जिवा मतेसाची काकूत कर ताका संवसारांतले तुवें आपूण वेळार आयज 2 वर्सां भरतात जसो पवित्रा बरोबर जेजू बरोबर तुमी येला तसोच ताचे बरोबर तूं पुनर्जिवन जावं पुरोजीवणाचो बरवास दवरिल्ल्यान ते आमचे बाबा मनीची काकूत कर तांकां तुजी इश्टागोदी हिमरेडा समेजता तुजे पयसुडीत तुमकां मोड पुढे फावो कर हांगा एकटें जाल्यार आमच्या सगळ्या बाबांचेर आशिर्वाद घाल खेरीत भाशेन जे आयज आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस समरमता तांचेर आशिर्वाद घाल पिडीन आसा ते आमचे बाबा भयणांक बरी भलायकी फावो कर अशें आंकवा मरे देवाचे मागीर सांगा ती तिचे पोती भाग्यान दुजे भाग्यान दोन मृतान सर्व काडी तुका मानवल्ल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासण सिस्कान आमकां वांटो दी तांचे संगतात शिगमिमा गांवक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबरी त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगतात त्याच जेजू ताईं पवित्रात्म्याचे एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व बंदर आनी वैभव तुका सासणच्या सस्ता आमीन जेजूच्या उतरांचेर जी जावन आसा सासनीक उतरां ताचे विस्वास सरूं जिवीत आमचे नसरूं जेवाचे बोल आमकां आमचे बापा म्हणटना मागूया आमचे बापा आमचो दिसपड गिराज आयसमकारी आनी आमी आमची चुकल्या मोक्षिता तुजी आमची पातां मुगोस आनी आमकां ताळलें पडूंक दिनाका पूण वेळांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वाडातली आमकां निवार दया करून जिवितान सोबसकी आमकां निसर्गी जेस्कांक आनी आमच्या सुरबंडारा जेजू क्रिस्ताचे शिणेक आमी बरो भाशेन नतो एकता तर आमकां तुजुदा काकडो तीन सर्व पातकांनी सिटोई
आणि सर्व अकादातली वाटाय की ज्याला सोटी पूर्वी आणि महिमा तुझी सासनुची सासनु सुमिया जिजू क्रिसा तुवें तुझ्या दुर्मदुदांग मूल्य तुमका शांती दौरता मुझी शांती तुमका रिता आमचे पातकांचे नोई पूण तुझ्या पवित्र शुभेच्छा बाळथेचे जिस्काल आणि तुझे कशे पवण तिका शांती दियन तुस्त के एकपुडान सांभाळ जो जी येते आणि राजभूत चलिताय सासनुच्या सस्तांग सुमियाची शांती सुद्धा काल तुमची सवय असो तुमची सवय असो एकामेकाक मुखान शांती दियात देवाची शिली संसाराचे पाप काटेली आमची काकूत कर देवाची शिली संसाराचे पाप काटेली आमका शांती दी सुमियाजी पिसा तुझे कुण लोक आम्ही शिंगता ती मुझे जोडटी आणि कास्ट आणि रसंग पण तुझी काकूतीर मुझी आत्मिया तशेंच कुळी बोला की आणि कर दिवं हो जन आसा जीव जेजू कुरसार्थान ताणें आमकां भोक्षणे आनी सुरवण फावो केली ताचे जेवणा तुमी सगळीं हांगा सोटल्यान ती सुभागी पावना पूण तुजे म्हज्या जेजू भोवपवीत संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां चोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या अत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा तुजे सोरशिल्लो कोरसुरू कधीच म्हाका निर्मू नाका आमेन कोवीड 19 पिडा संस्थल्यांक आमचो सांगा दिवंक मागणी दयाल देवा सगळी रचनीक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती गोठाय दी सोदपूस करतल्या वयजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल पोरचे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागतां हे मागणें आमी कोत्तां त्याच क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन उबी रावया प्रार्थया प्रतिचे बापा जो मातेसुजा पुता खातीर भेटलेले हे बलिदान आनी आमची मागणी तुवें मानून घे आनी तुजे काकुतीन ताची सर पातकांची कोतां दोन काळबूण आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नावी सर्वेस्फूर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सुपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्रात्म तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन बसून ह्या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा Ashita kalis moche swadi genya duche rato rato dis moche
Lord,